तुझो करता सोमिया, तुका अर्घां दिता दुनिया, तुझो मो करता तुका अर्घां दिता, मुझो सोमी म्हण मानून घेता, तुझो मो करता सोमिया, तुका अर्घां दिता दुनिया, तुझो मो करता तुका अर्घां दिता, मुझो सोमी म्हण मानून घेता, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, हालेलुया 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 जेजू, तू म्हजो सोमी आणि धनी, सत्यवंत देव तू, पदवेदार देव तू, स्वर्ग आणि संसाराच्या हर एक केसंतीचे अधिकार असलेलो देव तू, ही तुझी पदवी, वो तुझो अधिकार, ओ तुझो वैभव हांव मानून घेता, आणि येदो व्हड वैभव आसोनी, येदो व्हड अधिकार आसोनी, मुझे खातीर तुझे सत्तेन म्हाका भरचे खातीर, तुझे कृपेन म्हाका सांबाळचे खातीर, दिसपर तो आधार दिवन मुझे जिवीत फुडे व्हरचे खातीर, या पवित्र सक्रमेंतांत करपणी हजार आसून या उंड्याचे रूप घेवन आमकां मेळूंक, आमकां भेटूंक हजार आसच्या तुका हांव आराधन करता, तुका वंदिता आनी तुझी स्तुती गाता, सरपोडून तुका हांव नमस्कार करता। आराधन हांव करता सोमिया, सरपोडून वंदिता दनिया, आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, मुझो सोमी म्हण मानून घेता, आराधन हांव करता सोमिया, सरपडन वंदिता दनिया, आराधन हांव करता सरपडन वंदिता, मुझो सोमी म्हण मानून घेता, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया मुझा देवा, मुझा सोमिया जेजू, तू बळवंत, हांव
असगत मुझे ते बोल ना जेंकते मुझे ते मका बलवान करचे आसा म्हणून हांव पाती येता ताचे तावन मका कितेंच बळ मेळना ते मुझे सुख चिंता पूण तू मका बळवंत करताय तेदना मात्र ये जेजू हांव बळवंत जाता संसार दृश्टेन मका सक्तेन भरचें तसलें मका धैरान भरचें तसलें मका अधिकारान भरचें तसलें कितेंच ना जावं पुरो हे कितेंच नातल्या रे मगळा जेजू जर तुजो आधार म्हाका आसा तुजें बळ म्हाका आसा तुजी ससाय म्हाका मेळटा तुजी कुमक म्हाका फावो जाता तेदना हे जेजू हांव सट्टां प्रास बळवंत जाता 1000 सैन मुझे मुखार उभे रावल्या रे तांच्या प्रास तुझे सक्तेन हांव बळवंत जावन उरता हो म्हजो विश्वास ही म्हजी पातयेणी त्या भुरग्या दाविदाक कशें तुवें बळवन केलोय आनी त्या गोलियाताक ताच्या करना केवल त्या फत्रा मुखांत ताका तुवें आड न्हिदायिल्लोय ताचें बळ त्या गोलियाताची सकत कितेंच न्हय म्हणून दाखयली तशेंच जेजू तुजो आधार म्हाका मेळटा आसतना केद्या व्हड गोली येता मुखार हांव त्या गोली येतां धर्नीक शेवटांचो धाविदांव जाता आनी त्या देखून जेजू तुजे बळ वळखून तुजी पदवी वळखून तुजो अधिकार वळखून हांव हांगासर आसा तुका म्हज्या वरत्या देवाक आराधन करूं स्तुती करूं होगळाप दिवं महिमान दिवं आनी म्हज्या एका मात्र देवाक सरपडून आराधन करूं स्तुती तुजी गाता सोमिया तुका महिमा दिता दनिया तुजी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी म्हूण मानून घेता तुजी स्तुती गाता सोमिया तुका महिमा दिता दनिया तुजी स्तुती गाता तुका महिमा दिता मुझो सोमी म्हूण मानून घेता मुझा सोमिया मुझा देवा मुझा सोमिया मुझा Hallelujah.
Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. येसू मी जेजू ख्रिस्ता तुझे बळ वळकोन तुझे पदवी वळकोन हांगासर तुझे समोर तुका आराधन करनासच्या आमचेर तुझ्या पावणांचेर तुझे काकूल तुझे दीस घाल तुझे सकत आमकां दी तुझे ससाय आमकां दी तुझे बळ आमकां दी तुझ्या सत्येन आमकां बळवंत कर आणि तो बळ आम्ही बळवंत जातले हांव या संसाराच्या हर एक सत्ते विरोध आम्ही झुजोंक आणि तुझ्या संगता जैतेवंत जाऊंक आम्ही सत्तेले हांव हे जेजू तुझे बळ आयच्या दिसा आमकां मेळोंक जाय आयच्या दिसा तुझे कृपेचो आधार हांगासर असलेल्या हर एकल्यांक आमकां मेळोंक जाय तुझे कृपेन आम्ही बळवंत जाऊंक जाय आणि आमच्या जिवितांत तुझे सोबे आम्ही जैतेवंत जाऊंक जाय आणि देखूनच तुझो आधार हांगासर तुझे थांब मेळटा म्हणल्या भावार्थान भरवशान आणि विश्वासान हांगासर असलेल्या आमचे तुझे काकूळ तुझे दीस घाल आणि जो आधार आमकां जण एकल्याक आमच्या जिवितांचें झुज झुजोंक गरज आसा आमच्या जिवितांतल्या दुस्मानांक पयस धांवडोंक जी सकत आमकां गरज आसा जे बळ आमकां गरज आसा हे बळ ह्या पवित्र सक्रामेता मुखांत्र या हे बळ या उड्या रुपार मुखार आसच्या तुझ्या मुखांत्र आमकां फावो जावं आमकां सकत मेळो आमकां बळ मेळो हालेलुया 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 मुखाळ भावांनो आणि बहिणींनो देवा समय आम्ही सर्व बळवंत देवा सोवे असलेलो कोणसोय मनीस अस्कत नाही आम्ही चिंचे आम्ही अस्कत म्हणून आम्ही केदाळा अस्कत जाता आमगे म्हणल्यार मगळ भावन आणि बहिणींनो केदना देवा तावन आम्ही पयस वरताव देवाचो सांगात आम्ही सोडताव देवाची गरज म्हाका ना म्हजे लायफ हांव मॅनेज करूंक शकता म्हाका मॅनेज करूंक जाता म्हाका बळ आसा म्हाका भलायकी आसा म्हजे लागीं आस्त आसा म्हजे लागीं दुडू आसा तशें चिंतना मात्र म्हाका भावन आनी भयणीनो आमी अस्कत जाता अस्कत जाता म्हज्या ह्या जागी जिवितांत असल्या अस्कत मनशांक हांवें जायतें पळयलां जायतें पळयलां जायतें पळयलां जायतें आसा तांच्या लागीं बरें काम आसा कारां आसात घर आसा दुडू येता भुरग्यांक शिकप आसा पूण तांकांच ती अस्कत म्हणून समजतात काण घेतात आणि दीसभर रडतात देव तांच्या संगतान नातल्या बरी देवाचो आधार तांकां सुकोवन गेल्ल्या बरी मगळ भावन आणि भयणींनो केदाळा देवाक तूं लागीं सरताय तुझे अस्कत काय वळखून तूं केदाळा देवाक व्यंगताय तुझे पाताक सोडून केदाळा काळजाचे मनाचे परिवर्तन घेऊन तुझ्या देवाक तूं लागीं सरताय तूं बळवंत जाताय हांवें आनीकय थोड्या मनशांक पळयलां तांच्या लागीं सांगचें तितलें कांय ना कांय ना इल्लेशें पेन्शन गव्हर्मेंटा तावन येता आनी इल्लेशें जागोन दवरलेले पयशे आसात
आनी थोड्यांक हांवें पळयलां कोणीय ना भुरगीं नात घोव सरला एक सुरेंस जियेतात पूण कितल्या धैर्यान जियेतात कितल्या धैर्यान जियेतात म्हाका थोड्या पटी म्हजीच लज दिसची तांकां धैर्य दिवंक हांव येता आसतना ती म्हाका धैर्य दितात आनी एकल्याचें चिंतात इतल्या धैर्यान ते उलयतात की आनी म्हणटात फादर म्हाका कांय भंय ना अळे म्हजो देव म्हज्या सांगात आसा अळे ओंकार मरे म्हज्या सांगात आसा अळे सांत भक्त म्हज्या सांगात आसात पळय म्हाका भावन आनी भयणीनो तांणी तांकांच देवाच्या आजादपणांत दवरलां प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड तांणी तांकांच संत भक्तांच्या त्या मजत त्याच्या आजारपणांत सांगातपणांत दवरलां आनी त्या देखून ती धैर्याना सांत ती बळवंत म्हणून दाखयतात आमी कोणी अस्कत न्हय मगळ पावनान बिनिनो आमी सर्वां बळवंत आमच्या देवा सवय आमी बळवंत आनी त्या देखून सांत पावल कितें म्हणटा म्हाका बळ दितल्या म्हज्या देवा सवय हांव सगळें करूंक शकता प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया हालेलुया अर्घां तुका सम्या जज होगलाप तुका सम्या जज स्तुती तुका सम्या जज वंदन तुका सम्या जज जय जय तुका सम्या जज हर्षितां तुका सम्या जज आराधान तुका सम्या जज वय मगळ भवन आनी बिनिनो म्हाका बळ दितल्या देवा सवें सगळें करूंक हांव सकतां खंयच्याय वैरीक हांव फूट करूंक सकतां खंयच्याय दुस्मानांक हांव धांवडावंक सकतां दाविदा बरी केदो व्हड गोलियत म्हजे मुखार आसूं दी ताका हांव आड न्हिदायतां तसले सक्तेन हांव भरतां आमी हर एकल्यान सक्तीवंत जावन उरचे खातीर आमकां हर एकल्यांक तसो आदार मेळचे खातीर आमी अनाथा बरी एक सुरी कोणी आमकां आदार दिवंक नातली मनशां जावन उरोवं नजो म्हळ्ळ्या खातीर आमकां ह्या जेजू क्रिस्तान त्या पाराक्लिताक मजतदाराक कुमके दाताराक बसयलेलें आसा आनी ताचे बासवणी मगळ भवन आनी भयणीनो ती सूक जावं ना ताणें बसयलेल्या प्रमाणे तो पवित्रत्म पेंतेकोस्ताच्या दिसा आयिल्लो ताचे उपरांत सुरविले पवित्र सभेंत आमी पळयता पेत्रू थंयसर कितल्यागी लोकांक प्रसंग दिवन नासता आसतना ते सकट त्या पवित्रात्म्याच्या बळान भरले तांचे थंय जाल्लें तें परिवर्तन तांकां मेळिल्लें तें धैर्य तांच्या तोंडांत आवन आयिल्लीं तीं धैर्याचीं उतरां आयकता आसतना आमकां कळटा तें तांचे वरवीं जाल्लें न्हय तांच्या बळान जाल्लें न्हय तें तांकां देवान दिल्ल्या त्या बळान जाल्लें देवान त्या पवित्र आत्म्या मुखांत्र दिल्ल्या तें सत्यान जाल्लें प्रेज द लॉर्ड प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 तर मगळ भवन आनी भयणीनो जेजून बसयलेलो पवित्र आत्मो आमी त्या पवित्र आत्म्याक मागतांव तेदना त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन आमी बळवंत जावंक आशेतांव तेदना त्या पवित्र आत्म्यान बरोवन बळवंत जावन सर वायटा विरोध झुजोंक सर आमच्या दुस्माना विरोध झुजोंक आमी अत्रेकतांव तेदना दुबाव नासतना हांव तुमकां सांगतां दुबाव नासतना ओ जेजू सर्गेचो बाप त्या पवित्र आत्म्याक आमकां दिता आमकां दिता आमचे ते आशा आसा जे दुस्माना विरोध झुजोंक पातकाच्या तळण्या विरोध रावंक न्ही जाल्यार ती आशा ना जाल्यार हांव म्हजेंच जिवीत जियेतां म्हाका कशें बरें म्हण दिसता तशें हांव जियेतां म्हळ्यार तसो आदार आमकां तो दिना आदार दिवन कांय फायदो ना म्हूण ताका कळीत आसा जेन्ना म्हगळ भवन आनी भयणीनो ह्या देवाचो आदार म्हाका जाय कित्याक हांवें
दुस्मना विरोध, वाईटा विरोध, पथका विरोध झुजोंक आसा. त्या देखून देवा हे जिजू ते बळ त्या पवित्रात्म्याचे बळ म्हाका दी, त्या पवित्रात्म्याच्या सत्तेन म्हाका भर म्हणून हांव मागता आसतना तो जिजू त्या पवित्रात्म्या म्हाका दिता. त्याच बाबार्थान त्याच बरवशान ह्या पवित्रात्म्याक आमचेर धाड म्हणून, त्या पवित्रात्म्याच्या सत्तेन आमकां बळवन कर म्हणून आमी मागया. आमी सर्व उभे रव्या आनी गव्या गीत ये देवन सर्गिंतावन परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पाय शेवटाक महिमा दिवच्याक बापाक पुताक. ये देवन सर्गिंतावन परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पुता. ये देवन सर्गिंतावन परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पुता. ये पवित्रात्म्या आमचे देवन, ये आमी आमच्या जिने मुखांत त्या सर्गिंच्या बापाक आणि त्याच्या क्लास पुता आणि आमकां सदांच बळवान करच्या तुका महिमा देवक अत्रेकता आशेता लालेता. आमच्या धैर्यादीक जिविता वरवी मात तुमकां त्री एक देवा महिमा हांव दिवंक सोदतां. भियेल्ले वरवी न्हय, कंदकान बसलेले वरवी न्हय, लाचार जावं निराशेन बसोन आसतना न्हय, तुका महिमा मेळची. बदलाक तुजे बळ घेवन एका बळवंत झुजाऱ्या बरी हांव झुजता आसतना, एका बळवंत झुजाऱ्या बरी म्हज्या मुखार येवच्या त्या दुस्मानाक हांव नाश करता आसतना, म्हजे धैर्य हांव दाखयता आसतना हे त्रियेक देवा तवळ तुमकां महिमा मेळटा. असली महिमा म्हजे जिने मुखांत हांवें दिवच्या खातीर हे पवित्रात्म्या म्हजे देवन ये म्हाका बळवंत कर. अंकरांत आसच्या उजवाड घेवन ये दमसल्ल्या लोका बुजवान हाडून ये. अंकरांत आसच्या उजवाड घेवन ये दमसल्ल्या लोका बुजवान हाडून ये. रडतेल्यांची दुका पुसून तूं ये, ये रसनारा ये, ये देवन सर्गिंतावन परम पवित्र परकलेता वाट उजवाडावन पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पुता. हे पवित्रात्म्या आमचे चलते जिवितांत जायत्या रितीने आमी कसतता, आमी निराश जाता, अडचण्यांत आमी संपडता, आमच्या थोड्यांनी दुखां वाळतात. हे पवित्रात्म्या तुझो आधार मेळटना मात्र हे दुख सोसूंक आमकां जाता. आमच्या दोळ्यांतली दुखां बुजून वेतात, आमकां तुजे तावन मात्र करी बुजवण मेळटा. आनी ध्या देखून ह्या कश्टां मदें नश्टां मदें धैर्यान बुजवण घेवन संतोशान ही बुजवण हेरांक दिवन हांव जियोंक शकता. आनी अशें तुका बापाक आनी पुताक त्रियेक देवाक
हांव महिमा हाडूंक सांगता हे पवित्रात्म्या. आम्ही प्रमुख जाऊन आज मागता जैत्य रितीच्या अडचणींत असलेल्या पिढ्यांत वळवळच्या आर्थिक समस्यांनी कसतवच्या काजारे जिवितांत एक बरें जिवीत जियोंक कसतवच्या काजारे जिवितांत कितेंच सुख नासतना जियोंच्या भुरग्यांक तावन कितेंच मोग मैपास मेळनासतना जियोंच्या निराश जावन जियोंच्या कुटुंबां तावन तुजे तावन पयस जावन एकसूरपणांत जियोंच्या हरियेकल्यांक तें तूं आज देवून ये. हरियेकल्यांक तुजें बुजवण देवूंक ये. हरियेकल्यांक तुजो मोग देवूंक ये. हरियेकल्यांक तुजो सांगात देवूंक ये. हरियेकल्यांची मनांत उजवाडावंक ये. धैर्य दिवचो तूं आसाय. सत्यान भरचो तूं आसाय. पवित्र करचो तूं आसाय. बळवंत करचो तूं आसाय. खंयच्याय मेळ्या तावन वयर उखलचो तूं एकलो आसाय म्हळ्यार त्या भावार्थान तांणी परत नवें जिवीत आपणावंक परत तांणी नवें मनशान जावन तांचें जिवीत त्रियेक देवाक महिमा दिवचें तसलें जिवीत जावन जियोंच्याक तांचेर तूं देवून ये म्हणून हे पवित्रात्म्या आमी तुजे लागी कल्तेपणी आमी मागता. सांडून गेल्ल्या शिळिया सोदून ये वेगळा चार जाल्ल्या परत एकदांक ये. सांडून गेल्ल्या शिळिया सोदून ये वेगळा चार जाल्ल्या परत एकदांक ये. पिडेंत वळवळच्या वक जमने ये रसनारा ये ये देवन सर्गीतावन परम पवे पराक्लिता वाट उजवाडा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पोता. ये देवन सर्गीतावन परम पवे पराक्लिता वाट उजवाडा पायशे वोटा महिमा दिवच्या बापाक पोता. हालेलुया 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 Alleluia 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 ये पवित्रात्म्या देवन ये आम्ही तुका आशेताव तुझे तावन आम्ही सत्यवन जाऊ कत्रेकताव तुझे आम्ही बळवंत जाता म्हणल्या विश्वासान तुवें आमचे ते येवच्याक आनी आमकां बळवंत करच्याक आमी तुजे लागे परतता. आमी बळवंत जाता आसतना हे मगळा पवित्रात्म्या तुजे सत्तेन आमी जैत्य म्हण जाता. हर एक आमच्या तळण्या विरो झुजोंक आमी सांगता. हर एक आमचे कश्ट फूट करूंक आमी सांगता. केदे वट पिडा आमकां आयल्या रे ती आमी धैर्यान फूट करूंक सांगता. देखून हे पवित्रात्म्या हांगासर आसलेल्या हर एकल्यांचे तूं देवन ये. हालेलुया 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 हालेलुया.
अर्खान तुका सुम्यान जेसु होगलाप तुका सुम्यान जेसु स्तुती तुका सुम्यान जेसु छय छय तुका सुम्यान जेसु हर्षितां तुका सुम्यान जेसु वंदितां तुका सुम्यान जेसु महिमा तुका सुम्यान जेसु आराधान तुका सुम्यान जेसु हालेलुया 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 आम्ही समजता देवाचे उतर ऐकूंक आयतें जाव्या मातेवान बरयलेल्या सुवार्थेंतले वासाप पळया या लना पैकी एकल्याचे सहित बेपारवा करिनाकांत कित्याक हांव तुमकां सांगतां सर्गीन तांचे दूत सर्गींच्या म्हज्या बापाचे मुखामळ कळनासतना पळयतात तुमी कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बकरे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बकरो सांडून वसात जाल्यार हेर नवाय नवांक दोंगरार सोन सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वेसो ना आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतसावन तुमकां सांगता सांडून वसनांतल्या नवाय नवां प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता तेच परी ह्या लना मदलो कोणूच एकलो नास जायना हे म्हूण तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी देवाचे उतर हे वकणित काँग्रेस आम्ही समजत बसया मुघल भवन आणि बहिणींनो जॉन न्यूटन या एका व्यक्ती विषयांत तुम्ही ऐकालांगे तो एका काळार दर्या पैण करच्या त्या वावरांत आसलो कित्याक म्हळ्यार तो ब्रिटनांच्या रयाळ दर्या नौकेचो एकलो सेनाधिपती जावन आसलो तितले मात्र न्हय उपरांत तो गुलामांक विकच्या वृत्तेंती आसलो आनी अशें ह्या वृत्तेंत आसलेल्या ताका नातली सवय ना हर एकी वायट सवय ताका आसली लैंगिकतेन तो बुडोवन गेल्लो लौकीक संगतींनी तो मेतेर जाल्लो ड्रग्स तो काण घेतलो आनी ह्या ताच्या जिणे रितीक लागून ताणें जिवितासो वर्तो अंतकार अणभव केल्लो जैलांत सयत ताणें रावाजय पडलें पिडा ताका आयिल्ली आनी अशें जायत्या रितीन तो कश्टालो ताचे उपरांत कितें जाता गे म्हळ्यार हो जॉन न्यूटन मेरी कॅटलेट म्हळ्यार एकलेक मेळटा उपरांत ते स्त्रिये लागीं तो लग्न जाता आनी उपरांत देवशास्त्र शिकता थिओलॉजी शिकता एक अंग्लिकन व्यक्ती जाऊन त्या भावार्थांत गुंडायेन तो रिकता आनी उपरांत तो एक अंग्लिकन याजक जाता आनी अशें ताचें जिवीत बदलूंक सुरू जाता वय मगाळ भावान आनी भयणीनो ताची स्वाकुशी तो ताची स्वतंत्राय ताजो दुबाव
हे सगळे बगलेक दवरता आणि येदोळूस हांवें तुमकां सांगलें एक अंग्लिकन याजक जाता. तो गुलामांक विकसो व्यापार करनासुल्लो मनीस उपरांत कितें करता की म्हळ्यार गुलामपण गुलामांक विकचें घेवचें तें सगळें संपूर्ण रितीन निशिद्ध करीचें म्हणून तो वावुरता. हें ताचें धोरण तो काण घेता. आनी मगळ बाबानो आनी भयणीनो आमी पळयता ताचें तें कितें जाता ताच्या मोडलेल्या जिवितांत तो एका बोक्सण्याच्या जिवितांत उरता. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, हालेलुया. आणि हे ताचे उठप पिंत्रांचे एक अपुर्बायेचे पद तो एक कांतार तो लिखता. हे कांतार तुम्ही आयकला जाऊंक पुरो बो फामाद कांतार इंग्लिशांत तें आसा. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. अपुर्बायेचें गीत फमाद गीत अमेझिंग ग्रेस. अमेझिंग म्हळ्यार कितें? अमेझिंग म्हळ्यार कितें? आमी कितें एक व्हडलें बिल्डींग पळयता न्हू वाव अमेझिंग म्हणटा हांव न्ही गे म्हळ्यार आमकां विस्मीत करचें तसलें विस्मीत करचें तसलें. आनी तो ह्या कांतारार कितें म्हणटा गो आसा गे देवाची कृपा देवाची कृपा आमकां विस्मीत करचे तसली. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया, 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 हालेलुया. मगळ भवन आनी बिनोन एक सवाल तुमकां आसा तें कितें म्हळ्यार ग्रेस या कृपा म्हळ्यार कितें? कृपा म्हळ्यार कितें? वॉट यू मीन बाय ग्रेस? मगळ भवन आनी बेनिनो जर आमी मेरियम वेबस्टर डिक्शनरी काडटा जाल्यार त्या डिक्शनरींत ह्या कृपेचें वाक्यान अशें दिलां डेफिनेशन अशें दिलां जोडूंक नातलेले जोडूंक नातलेली दैवीक मजत. कितें? आमी जोडूंक नातलेली दैवीक मजत डिवायन हेल्प. आनी ती दैवीक मजत आमकां कितें करता? आमच्या नव्या जल्मांक आनी आमच्या पवित्रपणाक कारण जाता.
त्या दैवीक मजते वरवी मनीस नव्यान जल्माता, त्या दैवीक मजते वरवी मनीस पवित्र जाता. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. ती जावन आसा मोगाळ भावन बेनीन कृपा. तुम्ही यू कॅट म्हणून ऐकला न्ही गे, यू कॅट यूथ कॅटेकिझीस, युवा जणांक म्हणूनच एक दुतोरणेचो बूक आसा यू कॅट म्हणलो. आणि त्या बुकांत कृपेचे विवरण अशें दिलां. थंयसर अशें सांगलां, कृपा म्हळ्यार आमकां मेळचें देवाचें फुंक्याचें आनी मोगाचें देणें, गिफ्ट. पळया, फुंक्याचें आमी अर्न केल्लें न्ही, आमी जोडुलें न्ही, ताच्या कुमकेचें बरेंपण. कृपा म्हळ्यार देवाचें कुमकेचें बरेंपण, ताचे तावन येवची सकत. कृपा म्हळ्यार ह्या देवा तावन, ह्या सोम्यान तावन येवची सकत जीव. आनी मुखार सोनू थंयसर म्हणला, ताच्या कुर्सा आनी जिवंतपणा मुखांत देव सगळोच ताका आमकां दिता आनी आमचे लागी तो एक वरता. कृपा म्हळ्यार ती, ताच्या कुर्सा आनी जिवंतपणा मुखांत्र देवान आमचे सोवे एक वटचें. प्रेज द लॉर्ड, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया हालेलुया. वय मगळ भावानो आनी भयणीनो, आनी एक रितीन आमी सांगचें जाल्यार कृपा म्हळ्यार बरेंकर नायिका. कृपा म्हळ्यार जे हर एक देवान आमकां दिवचें, जें कितें देव आमकां दिता पळया तें हर एक जावन आसा कृपा. प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया हालेलुया. आनी एक संगत कितें म्हळ्यार कृपा म्हळ्यार देवाचो मोग आनी देवाचें बोगसाणें. कृपा म्हळ्यार देवाचो मोग आनी ताचें बोगसाणें. मुखार बाबान आनी भयणीनो, आमी वावंट काण्ण ती कृपा जोडूंक जायना. कृपा मनशांचे वावंटीचो फळ न्हय. त्या देखून हांव वावंट काडटां, हांव कश्ट काडटां आनी ती कृपा जोडटां म्हळ्यार तुज्यान आनी म्हज्यान ती कृपा जोडूंक जाता गे, जाता गे, जाप दिया, जाता गे. जायना ती कृपा जोडूंक जायना मगाळ बाबानो आनी भयणीनो. आमी पळयता आमचे थंय कितें जाता गे म्हळ्यार मनीस पाताक आदारता. ही कृपा समजोंक, कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हणून समजोंक हें आमी नियाळचें गरज. मनीस पाताक आदारता आसतना कितें जाता, देवा आनी मनशा मदें व्हडलो एक कंदक आसा जाता, कंदक आसा जाता, गॅप आसा जाता. आतांच्या संसारांत आमी पळयता जायतीं ऍप ऍप आसात, त्या ऍपा वरवीं मागणें ना, रजर ना, कितेंय ना. आनी ह्या वरवीं आमचे मदलो आनी देवा मदलो गॅप व्हड व्हड जावनूच येता. पळया मगाळ भावन आनी भयणीन, आमचे एकल्याचे पाताक न्हय, ह्या सगळ्या संवसाराचे पाताक. संवसारांत बिलियन कितलो लोक आसा, तांचे सगळ्यांचे पाताक सांगता गेल्यार ह्या पातकान आमकां संवसारांत आसलेल्यांक त्या देवातान कितलें पयस दवरलां. पळया कितलो गॅप आमचे मदें आसा जाला, तो गॅप मगळ भावन आनी भयणीनो म्हजे वरवीं तुजे वरवीं फील करूंक जाता गे, फील करूंक जाता गे. सांगा बिलकूल जायना. कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार, कृपा म्हळ्यार कितें गे म्हळ्यार जेजून, जेजून ताच्या मोगान आमचे मोदें
आणि बापा मोदे सांको बनला ब्रिज बनला आमच्या मोदे आणि देवा मोदे जो गॅप आमच्या पदका वरवी असा झाला तो गॅप काढच्या खातीर या जेजून कितें केला आमच्या मोदे आणि देवा मोदे आमच्या मोदे बापा मोदे एक सांको बांधला आणि वो सांको कितें कृपा वो सांको कृपा दीस ब्रिज इज कॉल्ड ग्रेस ताणें कित्याक हें सगळें केलां कित्याक आमी जावन आसा आमी पातकी तरी आमी मोडलेली तरी आमी अखेरीक कोणाचीं भुरगीं देवाचीं भुरगीं तो आमकां सांडून घालिना त्या देखून ताणें हें मोल थंयसर फारीक केलां ताणें मोल थंयसर फारीक केलां आमच्या मोदे आनी देवा मोदे वो बांद थंयसर बांदला आमी पळयता मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो देव जावन आसा संपूर्ण न्ही गे संपूर्ण वय गे डू एग्री गॉड इज परफेक्ट न्ही गे गॉड इज परफेक्ट त्या देखून देव परफेक्ट जाल्ल्या वरवें तो नित्यवंत जायचे वय गे नित्यवंत जायचे गे नाका देवान जायचेच कित्याक म्हळ्यार देव जावन आसा नितिवंत देव जावन आसा नितिवंत नितिवंत देवान कितें करीचें सूख आदरलेल्या वेळार निती प्रकार ताणें आमकां शिक्षा दिवचें न्ही गे जस्टीस हॅज टू बी सर्व्ड नाही सर अनित जाता न्ही गे तुझ्या पातकाचे परिणाम तुवें भोगायचेस वय की न्हय पातकाचो परिणाम तुवें भोगायचेस पूण देव काकुळदारी वय न्ही गे नीत आनी काकुळत सांगता कशी वेता त्या देखून काकुळतदार देव देखून ताणें तुका बोगसूंक सयत जाय ताणें तुका बोगसूंक जाय आतां देव कितें करता पळया मोगाळ बाबान आनी भयणीनो देव कितें करता गे म्हळ्यार आमच्या पातकां खातीर संवसारांतल्या हर एकल्यांच्या पातकां खातीर ताचो परिणाम ह्या सगळ्या पातकाचो परिणाम तो आपणांचेर घेता आपणांचेर घेता म्हज्या पातकाक म्हाका मेळा जें जाल्लें शिक्षा तो ताचेर काण घेता म्हज्या पातका वरवीं म्हाका आत्मान जाय जें आसलो वो आत्मान तो ताचेर ओण काण घेता पळया मोगाळ बाबान आनी भयणीनो जेजूचो मोग जेजूची दया जेजूची काकूळ तो न्हीद कन दिता पातकाचें तें परिणाम तो ताचेर वोण काण घेता प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 त्या देखून मोगाळ बाबान आनी भयणीनो पातका वरवीं हांवें तुवें मोरा जाय आशिल्लें हांवें तुवें नास जायचें आशिल्लें पूण जेजू सगळें ताचेर काण घेवन तो आमच्या पातकाचें फारीकपण दिता आमचो पातकाचो परिणाम तो ताचेर वोण घेता आमच्या पातका वरी आमचें तें कितें जाय जें आसलें पळया तें सगळें ताचेर जावंक तो सोडता आनी अशें आमकां कांय जायनासलें बरें पळयता पळया आमी नास जायनासलें बरें पळयता आनी जिवंत जावन आनी जिवंत जावन तो आमकां कितें करता आमी फारीक ह्या आमकां तो मरणांतल्यान वाटा येता पातकाच्या परिणामांतल्या आमकां तो वाटयता आमकां बाचाव करता पळय केदें वर्सत मोगाळ बाबान आनी भयणीनो प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 मोगाळ बाबानो आनी भयणीनो हांवें आनी तुवें फारीक करीचें जाल्लें पातकाचें मोल कोणें फारीक केलां कोणें
जेजू म्हाका आनी तुका फारीक करूंक जाता गे मोल जाता गे ह्या सगळ्या संवसाराच्या पातकाचे मोल फारीक करूंक तुका आनी म्हाका शती आसा गी शती ना ना आमी मोरा जेत आसले आमच्या पातकाक लागून आमच्या उण्यापणाक लागून पूण ताणें फारीक केला आमकां पातकांतल्या वाटयला केदो व्हड देव आतां मगळ भवन आनी भयणीनो हें मोल आमी फारीक करूंक जायनातलेलें मोल त्या देवान म्हज्या सोम्यान फारीक केला म्हणटा आसतना ह्या जेजू तें म्हजी प्रतिक्रिया कितें चिंत्या तुमी कित्याक गी लोन काडलां मस्त लोन काडलां म्हणून तुमी चिंता तें तुमकां फारीक करूंकूच जायना म्हणून चिंता कोणी एकलो येता बाय कांय भियेनाक एकलो कोट्याधिपती येता म्हूण चिंत्या कोट्याधिपती येता आनी तुमच्या लागीं म्हणटा बाय बाबा कांय भियेनाका तुमचें कितलें लोन आसा पळयात तें सगळें हांव फारीक करतां तितलें मात्र न्हय आनी एक 2 करोड तुमकां तुमच्या बँकांत डिपॉजीट करूंक हांव दिता म्हणटा आसतना त्या मनशा ते तुमची प्रतिक्रिया कशी आसता सांगा कशी आसूंक पुरो तशेंच मुखार भावान आनी भयणीनो आमी फारीक करूंक आमकां जायना तितलें मोल ह्या जेजून फारीक केला आनी त्या देखून आमी कितें करूंक आसा आमी थंडे आमचे तावन आशेवचे जिवीत आमी जियोंक आसा आमच्या बऱ्या जिने वरवीं ताका आमी मान आनी गौरव दिवंक आसा बरें जिवीत जियोवचे कित्याक सांगा मगळ भवन आनी बेनीनो आमच्या बऱ्या जिविता वरवीं सलवासांव जोडूंक आमकां साद्य आसा देखून गे जाता गे कितलें दान कर तूं कितलीं बरीं कामां कितेंय कर तुका सलवासांव जोडूंक जाता गी आ तुजे मदलो आनी देवा मदलो गॅप तुवें तुज्या पातका वरवीं आसा केल्लो तो गॅप भरती करूंक जाता गे जायना तुका जायना तें देवान भरती केलां त्या देखून देवान भरती केलां त्या देखून हांवें म्हजो गौरव दाखोवचो कशें ताणें आशेवचें जिवीत जियोन पाता कर नासतना रावून म्हज्या नितळ जिने वरवीं ताका गौरव हांवें पाठोवन ताच्या उपादेसा प्रकार हांवें जियोन आमी पळयता जुवांच्या सुवार्तेन 3 वसपरांत 16 वाक्यांत आमकां सांगलेलें आसा देवान संवसाराचो सैमो केलो की ताणें ताच्या इतल्याच पुताक आमकां दिलो आमी कोणेय नास जावंक नजो म्हळ्ळ्या खातीर बदलाक सस्तनाचें जिवीत आमकां जोडचे खातीर देवान तें केलां पातकावरवीं नास जावं नजो म्हळ्ळ्या खातीर हें सगळें केलां म्हणटा आसतना मगळ भवनान बेनीनो आमची प्रक्रिया देवा तें वर्ती जावंक जाय देवान मोल फारीक केलां आनी त्या देखून आमी कितें करया खंयच्या रितीन देवाक आमी उपकारी म्हण दाखोवया मिसांत ताका आराधन करा आयताराचें मीस सुकानाकान मिसांत वचून तुज्या पातकाचें फारीकपण दिल्ल्या तुजें मोल फारीक केल्या देवाचें आराधन करा येवकरिस्तांत भाग्य या हर एका दिसा वचोंक साद जाल्यार वसा नाही जाल्यार आयताराचें पुणें सुकयनाकान थोडीं हप्त्या मदें कशीं वसनात आयताराय सुकयतात आयताराय सुकयता हप्त्या मदें बिलकूल येनात आयताराय हें काम आसा तें काम आसा म्हणून अळे तांणी येदें व्हड मोल फारीक केल्ल्या देवाक दिवचो गौरव तो न्ही गे वय कितलें धरून काळीज पळय आमचें न्ही गे कितलें धरून आमी देवाक आराधन करूंक ताजी स्तुती करूंक आमकां नाका कुमसारांक वसा कुमसाराक संवय करा तवळ तुज्या पातका वरवीं तुवें दुखयलां तुज्या पातकाच्या फारीकपण ताणें घेतलां त्या देखून तुज्या जिवितांत कुमसार ह्या पाताक जाल्ल्यांस पाताक वळखून
कुमसार जाया ताचे बॉक्सान आपणाया मागा पवित्र पुस्तक वाचा पवित्र पुस्तक वाचचे मात्र नाही आम्ही त्या अंतर मात्र असा अनेक अंतर आम्ही वसोंक असा कोणस जाणान तुम्ही पवित्र पुस्तक शिकोंक असा वाचचे मात्र नाही वाचल्यावर जायत्यो सांग ते समजाना तू मग भावना बेनिना समजतात गे पवित्र पुस्तक समजावंक सुलभ असा गे सांगा सुलभ असा गे पवित्र पुस्तक समजावंक जायत्यो सांग ते आमकां समजाना हांवें जायते शिकाचें पडटा पवित्र पुस्तक समजाचें जाल्यार शिका शिका थॉमस अक्विनास कितें म्हणटा की म्हळ्यार सत जाय जाणां जायचें जाल्यार मस्त प्रयत्न गरज आसा म्हणटा एफर्ट्स सत जाणां जायचें जाल्यार एफर्ट्स घालूंक आसात पवित्र पुस्तक शिकोंक एफर्ट्स घाला प्रयत्न करा त्या ब्रदराचें ह्या ब्रदराचें सकाळीं दनपरां सांजेर म्हणून तेंत आयकून बसनाकात कांय मेळना तांतूं इलो बूक शिका वासा स्टडी स्टडी द बायबल दॅट इज इम्पॉर्टंट दॅट इज इम्पॉर्टंट सगळो दीस त्या युट्यूबर रावून त्या ब्रदराचें ह्या ब्रदराचें केरळाच्या ब्रदराचें तमिळनाडूच्या ब्रदराचें ताच्या उपरांत आंध्राच्या ब्रदराचें मागीर लंडनच्या ब्रदराचें तेंत आयकून बसनाकात मगाळ भावन भयणीनो तेंत आयकून बसनाकात तुमच्या बाबार्थान तुम्ही वाडानात बळवन जायनात हांव सत सांगता तुमचेच तके इलो वेळ देऊन पवित्र पुस्तक काणगेया वाचा ते शिका संबंधित झाले कितें जाल्या रे वाचा ते तुम्ही करा हेरां पासत मागा उधार जाया तुमचे पासत स मागा नाकान हर एका दिसा म्हजी गरज आमची गरज आखेर जाल्ली ना हेरां पासत मागा करज्ञान आनी शब्दान सुवार्ता प्रसार करा प्रसार करा हें जावन आसा मगाळ भावन बेनिनो जिवीत हांवें आनी तुवें जियेचें जाल्लें कित्याक जियेचें कित्याक म्हळ्यार ताणें म्हज्या पदकांचें मोल फारीक केलां प्रेज द लॉर्ड हालेलुया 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 अर्गां तुका सुम्यात जस होगलाप तुका सुम्यात जस स्तुती तुका सुम्यात जस जय जय तुका सुम्यात जस हर्षितांव तुका सुम्यात जस वंदितांव तुका सुम्यात जस आराधान तुका सुम्यात जस एक घडीभर आमी उबे रव्या आमचे दोळे आमी दंपया सोम्यांची ससाय देवाची ससाय देवाची कृपा उदन मपान आमकां फावत जाता फावत जाल्या हे कृपे ते आमचो सहकार आमी दिव्या हे कृपे ते आमचो सहकार आमी दिव्या फ्लॅनरी ओ कॉर्नर म्हणलो एकलो अशें म्हणटा All human nature vigorously resist grace because grace changes us and the change is painful. तो कितें म्हणटा की म्हळ्यार मनीस आपल्या सैमान देवाची कृपा तिरस्कार करता तिरस्कार करता कृपा घेना कित्याक तो कृपा घेना गे म्हळ्यार कृपा आमकां बदलता कृपा आमकां बदलता आमकां बदलूंक नाका कित्याक म्हळ्यार बदलावन दुखां बरयत बदलावन आमकां दूख हाडटा आमकां बदलूंक नाका त्या देखून ग्रेस रेजिस्ट करता आमी ही कृपा तिरस्कार करिना जावच्याक त्या कृपेक आमचो सहकार दिवन ते कृपेन आमी सदांच भरच्याक आसच्याक देवाची मजत मागया अर्गां तुका सुम्यात जस होगलाप तुका सुम्यात जस स्तुती तुका सुम्यात जस वंदन तुका सुम्यात जस महिमा तुका सुम्यात जस हालेलुया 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 आमी सुमेस्तां दिंबेर पडया
सोम्यांसो कृपेसो आधार ताच्या मोगासो आधार या सक्रमेंता मुखान तो आमकां या वक्ता लाभासो करता तो घेवंक आमी आयतीन जव्या आनी गीत गव्या येद्या वडा सक्रमेंता येद्या वडा sakramenta सोम्यान जेजू क्रिस्ता या विचित्र सक्रमेंता काल तुझ्या कस्तांचो उगडास तुवें आमकां सोडलाय तुजे सोडवण्याचो फळ सदांच आमचे थंय आमी बगे सरको तुजे कुडीच्या आनी रक्ताच्या पवित्र मिस्तरांक आमी मान करूंक आमकां दयेन फाव कर जो जियेताय आनी रास करताय ससनांच्या ससना